जेन्ना आफ्टर ओपिनियन पूल इलेक्शन जाली पळय, कावंटींग सुरू जालें, सुरू जालें म्हणटकच एम जी पीक up to north Goa, Sant Andre देखून लीड मेळत गेली आनी कॉन्स्ट कुट्टाळे साकून सावथाची सुरू आमचें. कुट्टाळे is the first constituency जे युनायटेड गोवन पार्टी आहा तांकां फर्स्ट लीड मेळ्ळी आनी हांगच्यान जी लीड मेळत गेली ते मागीर ते जिखत गेले. सो आमची हिस्ट्री अशी म्हूण आमकां कुट्टाळे गांवाची याद उरपा जाय. एक मागणें आसा, हांवें घाला प्रपोजल की तांचो एक स्टॅच्यू जॅक सिकेराचो कुट्टाळे जावपाक जाय. आज आमची जे ताका father of the opinion poll म्हणटात म्हणटात पळय, ना जाल्यार आमची आज हे 40 आमदार आसचे नाशिल्ले. सर्कलाचेरच अशें म्हणलें, म्हाका दिसता ग्रामसभेक प्रपोजल घेवन जावं ग्रामसभेचे सगळ्यांक सजेशन घेवन खंय तरी एक अशें आयडियल जाग्यार स्टॅच्यू घालचो, कित्याक जॅक सिकेराक स्टॅच्यू जावं आनी कित्याक जाय तो सगळीं गोंयकारांक खबर आहा, हांवें सांगपाक गरज ना. आनी तेज बरोबर मुखार आमकां जर ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळो, आमी ब्रिजाकूय जॅक सिकेराचें नांव घालपाक लायतले.